आमची सभा उर्ची देवा मंदिर देवा रक्तान केले एकूच मोगाफ आमेन आमची मना संतोस्तान आमची काळजा मुरगोटान आमची तोंडां उलासतात जय जय सर्वेस्परा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा आमी परब करता भाग्योन पावलूच्या परतोण्याची. खेरीत भाशेन आमी जाणाव भाग्योन पावलू क्रिस्तांवांक पयलो पिडापीड दितालो आनी उपरांत ताका जेजू दिश्टी पडल्या उपरांत क्रिस्ता पासत आपूण पिडापीड सोंसतलो भाग्योन पावलू. खेरीत भाशेन ताका देवान आपोवणें फावो केल्लें जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक आनी आपूण मोरो पर्यान ह्या मिसावांक तो विस्वाशी रावलो. उर्बेन बोल्लोलो जेजूच्या मोगान ताचें रगत शिजतालें त्या पासत ताका आमी एक धर्मदूत कसो म्हूण पाचारता. आयच्या दिसा ताची परब करतना ताचे मजतीन सगल्यांक आमकां जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक कृपा आनी बळ मागुया. तेच भशेन आयच्या दिसा पासत देवाक आमी दिनवासुया. फावो जाल्ल्या सगल्या बरेपणा पासत देवाक आर्गां दिवया. ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे बंद करुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या मिसांत कितें आमी मागूंक आयल्या कितें आमी आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबा सवे सोदता सगळें ह्या वेळार जेजूक आमी सांगुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगयो सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सोर पदवीदार देव बाप्पा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिडे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी मागुया. आयच्या दिसा आपल्या काजराचो वार्षिक दीस समारंभतल्या डॉक्टर लिओ पॉल आनी एडना डिमेलो हांचे पासत. तशेंच काजराचो वार्षिक दीस समारंभतात रायन
आनी लाविना डिसूजा. तशेंच काजराचो वार्शीक दीस समोर उमतात लॉरेन्स आनी सरिता परेरा. तशेंच काजराचो वार्शीक दीस मनयतात फिलीप आनी विन्सेंटिना बार्बोजा. तांचेर तांच्या लोग्नीक जिविताचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया. तशेंच आयच्या दिसा जल्म दीस पाळटात. कॅरन नोरोना ही आमची भयण आपलो 21वो वाडदीस पाळटा. आपलो पयलो जल्म दीस समोर उमता मॅवलीन डायस. तशेंच जल्म दीस समोर उमता मेलिया फर्नांडीस. जल्म दीस समोर उमता जॉनिता लॉरेन्स आनी जल्म दीस समोर उमता डेझी रॉड्रिगीस. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दितना खेरीत भाशेन देवाची कृपा आनी बेसावां आमच्या ह्या भावा भयणीचेर आमी मागुया. तशेंच प्रेस्ली आनी डेझी रॉड्रिगीस आपल्याक फावो जाल्ल्या भुरग्याच्या देण्या पासत आनी सगळें तांचे बरे भाशेन जाल्ल्या पासत देवाक आर्गां दितात. मोगाच्या भयणी भावानो, खेरीत भाशेन मागुया. सोपून गेल्ल्या एलिस्टर वाज ही आमच्या भावा पासत. आयच्या दिसा अकस्मात ताका मरण आयलें. ताका सर्गीचें सूख मागतना ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक, ताच्या गोरकांनीक आनी गोरच्यांक बुजवण फावो कर म्हूण ह्या मिसान खोतखोत्यान मागुया. सर्वेस्परा सोमेस मनशाच्या खोऱ्या बापा, भावार्थाक परतोल्ल्या बागयोन पावलून तुज्या दोर्मदुतान निरंतर वावरान केल्ले शुभ वर्तमानाचे परगटणे वरवीं आख्ख्या संवसाराक तुवें सोडवणेची शिकवण दिली. ताचे परतणेचो दीस आयज समोर उमतना आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून संवसारार तुज्या स्वताचे गोवाय आमकां दिवंक निर्मी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून जेरुजालेच्या जुदेवांक म्हणलें, हांव एक जुदेव, सिलिसियेच्या तार्सुसांत हांव जल्मलो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालो. आमच्या पुर्वजांची समूर्त बारीकसाणेन पाळूंक गामालियेलाचे पांयाशी हांव शिकलां. तुमी सगलीं आयज उर्बा दाखयतात तशीच हांवें देवा विशीं उर्बा दाखयल्या. हे वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मरणाक पावयसर दुमाळो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकळींनी बांदून हांवें बोणकोणींत घाल्यांत. आनी हाचे विशीं महायाज्ञीक आनी जाणट्यांचो आख्खो जमो म्हजे विशीं गोवाय दिवंक शकतात. कित्याक तांचे कडच्यो दमास्कांत आसलोल्या जुदेव भावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी ह्या मनशांक खास लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी सांकळींनी बांदूंक जेरुसाल्यांत हाडूंक म्हूण हांव दमास्काक वेतालो. प्रवास करतना आनी दमास्काक लागीं पावता पावता दोनपारच्या वेळार स्वर्गांतावन अवचीत व्हड उजवाड म्हजे भोंवतणी परजळ्ळो. तेन्ना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाळो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेतचो जेजू आनी म्हाकाच तुमी पिडापीड दितात.
म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो तांणी आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें सायबा? आनी सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ, दमस्कांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगलें कोण थंय तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकलोकान म्हाका कांय एक दिश्टी पडना जालें देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दमस्काक व्हेलो. थंय आनानियास म्हणलोलो कोण एकलो समृद्धी प्रमाणे भक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगळो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो. म्हजेशी उबो रावून ताणें म्हणलें, सावलू बावा, तुजी नदर तुका परती मेळूं. थंयचे थंयच म्हजी नदर म्हाका परती मेळ्ळी आनी हांवें ताका पळयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी ओळखूंक, प्रमाणिकांक पळोवंक आनी ताच्याच तोंडांतलीं उतरां आयकूंक तुका विचून काडला. तुवें देखलाय आनी आयकलां तें सगल्या मनशांक सांगूंक तूं ताचो गोवाय जातलोय. आनी आतां उशीर कित्याक करताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, सुवर्तमान पुरगट करात. सगळीं म्हणुया, सगल्या संवसारांत वचात, सुवर्तमान पुरगट करात. समेस्त लोकांनू देवाक वाखाणात, सर्वय पोरसांनू यावेक नावाडात. जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, सुवर्तमान पुरगट करात. ओचोळ मोगाची ताची तीर खुशी, दोयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, सुवर्तमान पुरगट करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorves porak, sui sorves porak. हांवें तुमकां विचून काडल्यात, तुमी वचून तोगदात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sui sorves porak, sui sorves porak. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेही सव्य आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणेक शुभ वर्तमान पुरगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो खास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कोणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मिसाक आमी वांटो घेता तेन्ना जायते पावटी पयले वाचपांची सुरवात अशी जाता. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप, बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप, बागयोन पावलून गालासेकारांक तशेंच तिमोथाक तिताक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. कोण गायो मोगाच्या इश्टानू बागयोन पावलू आनी कोण गायो इतल्यो चिटी बरोवपी आनी कित्या पासत मोगाच्या इश्टानू ह्यो इतल्यो चिटी तो बरयता. मोगाच्या इश्टानू बागयोन पावलू
जाच्या परतवण्याची आयज आमी परब करता. मोगाच्या इश्टानो, तारसुसाक जल्मल्लो एक जुदेव कसो बागेवन पावलो, जुदेव गोरेब्यांत वाडलो. रोमा शाराचो तो नागरीक आसलो आनी आपलें शिकोप ताणें गामालियल ह्या राबाय खाल ताणें केल्लें. किरीत भाशेन धर्माची बरे भाशेन तांच्या धर्माची तशेंच पवित्र पुस्तकाची शिकवण ताका आसली. त्या पासत आपल्या जुदेव धर्माच्या मोगान तो लासतालो. तरणाटो भुरगो कसो आपल्या धर्माच्या मोगा पासत कितेंय करूंक तो तयार आसलो. सांगतात आनी पवित्र पुस्तक आमकां दाखयता ते प्रमाणे जेन्ना बागेवन स्टिफनाचेर फातरांनी मारून मरण हाडलें तेन्ना बागेवन पावलू भुरगो आसलो आनी आपूण त्या फातोर मारतल्यांची आंगोस्त्रां आपल्या हातांनी धरून आसलो. ताणें बागेवन स्टिफनाचें मरण आपल्या दोळ्या मुखार पळयलें. तसलेच उमेदीन बोल्लोलो उदीक करून क्रिस्ताक आनी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक पिडापीड दितालो. बागेवन पावलो मोगाच्या इश्टानो, जुदेव धर्माच्या इतलो मोगान लासतालो की कोणूय त्या धर्माचेर आड वेता जाल्यार ताका तो धरून साखळींनी बांदून बोणकुणीन घालचें ताचो वावर आसलो. आनी तशें तो करतालो, कित्याक क्रिस्ताचेर आनी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांचेर तो आड आसलो. अशेंच मोगाच्या इश्टानो, दामास्काचे वाटेर तो आसलो. कित्या पासत जो जुदेव लोक क्रिस्तांव जाला वा दुसऱ्या धर्माचो लोक जो क्रिस्तांव जाला तांकां पिडापीड दिवचे पासत, तांकां साखळींनी बांदून जेरुजाल्यांक हाडचे पासत, बोणकुणीन घालचे पासत तो दामास्काचे वाटेर आसलो. आनी वाटेर आसतना ताका जेजू उजवाडाच्या रुपान दिश्टी पडलो. आनी पावलूक ताणें म्हणलें, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? आनी सावलून ताका विचारलें, तूं कोण दोनया? आनी जेजून ताका म्हणलें, हांव क्रिस्त जाका तूं पिडापीड दिताय. मोगाच्या इश्टानो, आनी आमी जाणाव कशे भाशेन ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. आयच्या पयल्या वाचपान आमी ताचे खबर आयकल्या. जिवीत बदल्ल्या उपरांत मोगाच्या इश्टानो, जेजूचो लागशिल्लो आनी खरो पाटलावदार तो जालो. घडये 12 मदलो तो आपोस न्हय आसलो, पूण जेजू बरोबर आसलोल्या आपोसलां बरोबर आपुणूय एक आपोस म्हणटलो जेजूचो खरो शीस. वेगवेगळ्या गांवांनी वचून, वेगवेगळ्या देशांनी वचून प्रवचन करतलो, शुभ वर्तमान परगडटलो, जेजू पासत पिडापीड सोंसतलो बागेवन पावलो. एका तेंपार क्रिस्ताक आनी क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो तोच पावलो आयज क्रिस्ता पासत आनी क्रिस्तांवां पासत आपूण पिडापीड सोंसता. मोगाच्या इश्टानो, सुमार 13 चिटी बागेवन पावलून बरयल्ल्यो आसात आनी ह्यो 13 चिटी आमी आमच्या पयल्या वाचपांनी जायते पावटी उपयोग करता. मोगाच्या इश्टानो, जेजूचो खरो गोवाय रोमा शारान ताका ताचे तकली कातरून जिवेशी मारलो. रोग साक्षी कसो जेजू पासत तो मेलो. मोगाच्या इश्टानो, आमी जाणाव देव आपल्या वावराक आपणाक जाय तांकां आपयता. कोणूय तो जावं, खंयसरूय तो जावं. कालच्या दिसा आमी आयकल्या जेजू कारव्यांक आपयता. घडये शिकपान व्हडलें न्हय जाय, पूण जेजू कारव्यांक आपलो वावर फुडें व्हरूंक आपयता. आयज आमी पळयता जेजू पावलूक आपयता. शिकपान व्हडलो जायत, पूण ताचो धर्म दुसरो, ताचें स्वत मानप दुसऱ्या धर्माचें, तरी आसतना आपल्या वावराक आपयता आनी आपलो वावर ताचे उदेशी शार्ती पावयता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयचे परबे सोमयार बागेवन पावलून आसलेली कुरपा, बागेवन पावलून आसलेली उर्बा आमकां मागुया. किरीत भाशेन आमच्या दिसा दिसपट्टी जिवितान जेजू क्रिस्ताक आमी गोवाय दिवंक, आमच्या उतरां कोरण्यांतल्यान जेजूक आमी साक्षी दिवंक ताची देख आनी बळ आमकां मागुया. आनी किरीत भाशेन आयच्या दिसा जेन्ना बागेवन पावलूच्या जिविताचेर आमी नदर घालता, किरीत भाशेन आमच्या घरांत वेळ करुया ह्यो बागेवन पावलूच्यो चिटी वाचूंक. कितली थियोलॉजी, कितलें शिकवण जेजू विशीं ताचे चिटींनी बरोवन दवरल्या. ती चिटींतली शिकवण आमी वाचून आमच्या जिवितांत ती घेवंक, ती नियाळूंक आनी तिचे प्रमाणे आमचें जिवीत क्रिस्ताच्या पाटलावदारा सारकें करूंक
ताची कृपा आनी बळ आमकां दर एकल्याक मागुया. Tukas Bapa surmoce dita tuka ekane Tukas vokta surmoce tuceste korkashele Moje hatge moje paenge स्वीकार कर होता कोशे तू समोय मग परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवं मोच्या भयणी भावांनी म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण म्हाकात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या बापा थांबून आसतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुजे मोहिमेची ओळख सगल्या लोकांक दिवंक बागयोन पावलो तुज्या दोर्मदुताक पवित्र आत्म्या सोर्गीचो उजवाड दिलोय. ही आमची बेटोवणी मानून घे आनी आमच्या भावार्थाक थीर रावूंक आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याच्या उजवाड दी म्हूण आमी निरोंतोरी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसा. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासनीक गवल्या तुजो हीण तूं कदीच सोडिनाय पूण बागयोन दोर्मदुता वरवीं निरोंतोरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरोंतोरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच पोरींचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गुटपूर गोटुया.
सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोर उमताव तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कुडान रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता केरीत भाशेन आयच्या दिसा आपलो जोल्म दीस पाळटल्यांची आयच्या दिसा आपल्या काजाराचो वार्षिक दीस समोर उमतल्यांची दया कर आंकवार मारी देवाची माये सांगाती बागयोन धर्म दुतां आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळें आमी म्हणटना सगळी आमची मागणी सगल्यो आमच्यो गरजो सगळें आमचें हुस्कें कोती आमची दुखां आमचें कोस दूख स्वर्गीच्या देवा बापाच्या हातान घालुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळण्यात पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्के आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राज सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका
प्रार्थुया. सर्वेस्परा बागयोन पावलो तुजो दोरमदूत दिसान दीस तुज्या मोगाच्या उज्यान ओजीक ओदीक पेटलो आनी सोगले क्रिस्ती पोरजेचे हुस्के ताणें आपणाचेर घेतले. आमी आतां सेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं आमच्याय काळजांनी तोच उजो पेटय. सोमेस आमच्या बाबा भयणाची उर्बेन सेवा करूंक आमकां कुरपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या वेळार Sakramentan rawlolia Bogacia Jezu Ulpayam Ci Kalsan Tuja Moga Bogo kami duka sasna cha sasna ulpayam chi kalsan tuja moga Bogo nami tuka sasna cha sasna. आमचो सोमी आमचो दोनी आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. काळोखांत आमी सांपडटा तेन्ना आपल्या उजवाडान आमकां भरतलो जेजू क्रिस्त. पातकान आमी पडटा तेन्ना आमकां बोगसणे दितलो जेजू क्रिस्त. जिविताच्या मार्गार आमी सांडटा तेन्ना परत नीट रस्त्यार हाडटलो आमचो जेजू क्रिस्त. दुयेंत पडटा तेन्ना आपलो हात लावन आमकां पेकोवणी दितलो आमचो जेजू क्रिस्त. दुखेस आसता तेन्ना आमकां बुजवण दितलो जेजू क्रिस्त. आमचो सोमी आमचो दोनी ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. खालतिकायेन मान बागोवन ताका नमस्कार करुया. Namaskar tuka kurta mogamso tuka dita Namaskar tuka kurta Mogamso tuka dita. मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्या वेळार आमकां फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत देवाक आर्गां दिवया. जेजूक आमी दिनवासुया. दिसान दीस आपल्या बेसावांनी तो आमकां भरता, आपल्या आशिर्वादान आमकां भरता, पिडा रोगांतली आमकां वाटायता. देवाक दिनवासुया. जेजूचे आमी उपकार आठोवया. खेरीत भाशेन आमच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. जेजूक आमी दिनवासुया. ह्या वेळार जेजू मुखार हो थोडोसो वेळ मागण्यांत सारतना आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटल्यांची
पाळटोल्यांचो आमी उगडास करून तांचे पासत देवाक दिन वासुया. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत जेसूक आर्गां दिवया. आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटा. पयलो जोल्म दीस पाळटा मॅवलिन डायस. 21वो वाडदीस समोर उमता कॅरन नोरोना. जोल्म दीस समोर उमता मेलिया फर्नांडीस. जोल्म दीस समोर उमता जॉनिता लॉरेन्स. जोल्म दीस समोर उमता डेझी रॉड्रिगीस. या आमच्या भावा भयणांच्या देण्या पासत जेजूक आर्गां दितना किरीत कृपा आनी आशिर्वाद तांच्या जिविताचेर आमी मागुया. तेच भाशेन आयच्या दिसा काजाराचो वार्षिक दीस समोर उमतल्यांच्या देण्या पासत देवाक आमी दिन वासुया. काजाराचो वार्षिक दीस समोर उमतात डॉक्टर लिओ पॉल आनी एडना डिमेलो. रायन आनी लाविना डिसोजा. लॉरेन्सो आनी सरिता परेरा. फिलिप आनी विन्सेंटिना बारबोसा. तांच्या ह्या लोकनीक जिविता पासत, तांच्या ह्या कुटुंबा पासत, तांच्या गोरच्या पासत जेजूक आमी आर्गां दिवया. आनी आर्गां दितना आशिर्वाद ह्या कुटुंबांचेर आमी मागुया. प्रेस्ली आनी डेझी आपल्याक फावो जाल्ल्या भुरग्याच्या देण्या पासत आयज आर्गां दितात. किरीत भाशेन तांच्या आर्गांची मागणी आमची करून तांच्या लोकनीक जिविता पासत आनी तांच्या भुरग्यां पासत देवाक दिन वास ओपुया. आनी तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आनी तांच्या भुरग्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जिव्या देवाक वाकांटा सगळ्या काळजान दिन वासता. जिव्या देवाक वाकांटा सगळ्या काळजान दिन वासता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जसो जेजून बागयोन पावलूक आपल्या भौशीक वावराक आपयलो, त्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्तान आयज तुका आनी म्हाका आपयल्यान. किरीत भाशेन आपलो वावर फुडें व्हरूंक. बियेन आसतना जेजूच्या वावराक कांद मारूंक, तो वावर फुडें व्हरूंक आनी दिसा दिसपट्टी जिवितान आमच्या उतरांनी तशेंच कोरण्यांतल्यान जेजूक आमी गोवाय दिवंक आमी ताची कृपा मागुया. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा आमच्या भावा एलिस्टर वाज हाका अकस्मात मरण आयलें. ह्या वेळार जेजू लागीं आमची मागणी उबारुया. ह्या आमच्या भावाक सुर्गीचें सूख फावो कर म्हूण. तशेंच ताचे घोरकान्नीक, ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवण.
कुटुंबान मरण जालें जाल्यार कसले परिस्थितीन आसता ती आमी सगळीं जाणां. उदीक करून अकस्मात मरण आयलें जाल्यार कुटुंबान तितलेंच दूख वाडटा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हे आमच्या भावा एलिस्टर वाझ हाका स्वर्गीचें सूख मागुया. ताच्या कुटुंबाक फावो ती बुसवण आनी शांती. मोगाच्या भयणी भावांनो, खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून जालोल्या वायटा पासत आमी जेजू मुखार मागणी दवरता. एपिडेक सांपडलेल्या आमच्या भावा भयणां पासत मागुया. हे पिडेंतली तांकां निवारूंक आमी मागुया. आमच्या गांवांत, गोंयांत, भारतांत तशेंच संवसारभर आमची वळखीची भावा भयणां आसतलीं. पिडेक सांपडल्यांक तांचे पासत आमी मागणी उबारुया. जेजून बेगीनूच तांकां पेकोणी फावो करून मागुया. तशेंच तांचे बरोबर कश्टवतल्या तांच्या कुटुंबाय पासत आमी मागणी उबारुया. हे पिडेक लागून मोगाच्या भयणी भावांनो वावुरतल्या दोतोरां पासत, नर्सी पासत, हॉस्पिटलांनी वावुरतल्या दुसऱ्या वावरड्या पासत मागुया. हे पिडेक लागून जायतें दूख भितर सरलां. जायते आमच्या भावा भयणांक वावर ना, काम ना, बेकार आसात. आमच्या भावा भयणांची रिणां आसात. कांय आमच्या भावा भयणांक जेवण खंय म्हूण ती वेतली. असल्या वेळार जेजूच तांचो आसरो आनी बोरमासो. तांचे पासत मागुया. जेजूच्या आदारान तांकां वावर परतो मेळूंक. सर्वेस्परा आनी काकलूच सारा देवा, तूंच आख्खे रचणेक चलयताय आनी सांबाळटाय. कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायेन तूं आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणाखाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो तो बोल आनी शक्ती मेलचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी एकठांय जाल्या. खेरीत भाशेन हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक एक गुणाधीक वखद सोदून काडूंक आदार दी. आमच्या सरकाराक तशेंच भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां दी म्हूण आमी मागता. जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.